स्पष्टागते जेजूच्या बोधके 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 स्पष्टागते संसाराच्या पथकाच्या पायीपणा करतील जेजूच्या बोधके स्पष्टागते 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 संसाराच्या पथकाच्या पायीपणा
पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे पृथ्वीच्या बाबळीनो Feliz Berta. E cam ce mă dădea în apă. आमची मागणी ऐकून घे. Feliz Berta. तुझे चाकोरनीच्या ओतमेन या संवसारांतली भाय सोडून तुवें तिका फॉर्मायलें. तूं तिका सर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भोगताची सांगातीन कर. गांवचे बापा आनी सोर बुजवणीचे देवा, तूं सास्तीक मोगान आमची जोतोन करताय आनी मोडनाचे काळोखांतले आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुकान सुस्कारतेल्याच्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालते पळय प्रार्थना. सर्वेस्परा जातो आमचो आसरो आनी आमचें बोड आनी दुखाचे काळोखान विलापातान तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडांत आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमचे सुमेन आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताची चडशी धांव शिकोर. आरे विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली चड दुखां पुसून वेदिली थंय ती आमचे भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवय आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताची दोन वोस कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. जल्माचो दीस आनी मरणाचो दीस. जल्म केन्ना आनी मरण केन्नाय कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. जेन्ना एक भुरगें जल्मांत येता तेन्ना आनी केन्ना परत बापा सोरशी वेता हें कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. पूण हितूनय जावन आसा जल्म दीस आनी मरणाचो दीस आमच्या जिविताची स्वता. आयज जेन्ना आमी मरणाचेर आनी जिविताची नियाळ करता आसतना किरीत भाशेन जेजूची ही उतरां आमकां मेळटा. जेजू म्हणटा, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. आयज किरीत भाशेन आमी हांगासर जमले हांव फेलीस बर्ता आमचे भयणी पासत मागूंक, तिच्या आत्म्या खातीर मागूंक. कोरेपणी देवान तिका ताच्या गोपान घेवंक आनी आमी ह्या संवसारांत जिवी आसतना सदांच काल पुनर्जीवनपणाच्या बोरवांशाच्या रस्त्याचेर चलूंक आमकां आदार मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवची खातीर
आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आनी सगळीं सांगात हांव म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनाचें दोतोणां सारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदां सांगपाक मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा बापा, तुजो पूत जेजू क्रिस्त मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जाला म्हूण भावार्थान आमी परगटाव. ताचें सवें उतरून गेल्लें फेलीस बरता तुजे सेविकेक ताचे वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या संतोशाक पावय. तो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागेवन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, बरवोसो आमकां फोटोयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितलेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच कोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मोरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून आपलो जीव दिवूंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग कोता म्हूण दाखयलें. ताच्या रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटोच ओदिकूच तो आमकां देवाच्या रागांतली निवारतलो. आमी आजून दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यात म्हणटोच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविता उद्देशी ओदिकूच तो आमकां तारण दितलो. तितलेंच न्हय, ताचे वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्या देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा सवें आमी खुशाल आसा. सर्वेस्पराचें उतर. आयकल्ल्या देवाच्या सर्वेस्पराच्या उतराक आतां आमचो जबाब दिवया. आमचो जबाब हे परी जातलो. म्हजे फाटल्यान तुमी म्हणचें, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. जबाब ना जालां. पांचवी चार तुज्या चोरवणा तुय म्हाका विसो तूं दिताय, तोंड उदका चोरी पावयताय, तुय म्हज्या आत्म्याक जीव बोत्ताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काडोकान कोंडयांत हांव सांडल्यार
कसलेंच वायट मोशेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय, मोशेशी सोदां तूं उबो. सांगाती दांडया कोंक्यां सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जोबाब, परमेश्वर म्हाका सोरोयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमडोमीट माथ्यार तेल घालताय, बोडेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत मोशेर देंवतोलें. देंवडावना तुज्या मोगाची. जोबाब, परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाक गावलें, अर्चीत गोर मोशा देवाचें. हेंच ती काण मोशा कालसाचें. जोबाब, परमेश्वर कांयच म्हाका उणें ना जाला. कुशालकायेन उद्गार गावूंक सगळीं उबी रावया. शुपोतमानांतल्यान जेजूक आमचें मोदें घेवंक तयार जावया. Spor तुमचे सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. सुवावा पोरमोणे शुभ वर्तमान Moina tuka somia. जेजू आपलो कुरीस घेवन कोर्त्याच्या मोडलेल्या जाग्यार वचून गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रू भाशेन गोलगोथा. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक ताणें कुर्सार किडायल्ले. जेजू मोदें आनी त्या दोगांक ताचे एक एक कुशीक. जेजूच्या कुर्साची ताची आवय, ताच्या आवयची भयण, क्लिओफसाची पोतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिच्या कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्त्रे, हो तुजो पूत. उपरांत आपल्या शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगलें सोपाडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक सोपुनायन खरें जावचे खातीर जेजून म्हळें, म्हाका ताण लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. ताणें शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोंपाडलें. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. तो तयारेचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसाक कुडी कुर्सार उरोना जावंक ताचे पांय मोडचे आनी ताच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तसलेच दुसऱ्याचे ताणें पांय मोडले. पूण जेजू शिपावतूच तो मेलो म्हूण पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विडली आनी रोखडेंच रोगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलां ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण आड मोडची नात. हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आसपास विडलोल्याक ती पळयतली.
हाचे उपरांत आरिमातियाचो जुजे जेजूचो शीस पूण सुदैवाचे भिरांतेन गुप्तीन रावलोलो हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली. आनी निकोदेम जेजूशी पयली रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोंडरोसाची आनी मुनसुबराची मिसोळणी घेवन आयलो. सोम्याचे शुभ Błogosławiony Ducha Chrysta. प्रितीच्या म्हज्या भयणी भावांनो, एका दिसाक खंय एक बापायन आपल्या पुता लागीं खंय विचारलें, तुज्या भुरग्यापणाच्यो सगल्यावन म्हत्वाची जी गजाल तुज्या जिवितान घडल्या ओ घडणी तुज्या जिवितान घडल्या ती तूं म्हाका सांगशी. आनी तेन्ना हो भुरगो खंय आपल्या बापायक पळोवन म्हणटा, जेन्ना हांव ल्हान सुपुल्लो भुरगो 3 वर्सांचो आसलो, एका दिसाक हांवें फोट मारली आनी जी हांवें फोट मारलोली ती म्हज्या मामीन आयकली. आनी म्हज्या मामीन आयकली तेन्ना मामीन म्हाका उलो केलो आनी म्हणलें, फ्रेझल, तुजो जीव लेगून सोंपलो जाल्यार तूं केन्नाच आनीक फोट मारचो ना, सदांच सोत उलयतलो. आनी ह्या भुरग्यान खंय आपल्या बापायक म्हणलें, त्या दिसाक तावन आयज मेरेन हांवें म्हज्या जिवितान केन्नाच फोट मारूंक ना. आनी हें बरेंपण मोगाळ इश्टानो फकत एक आवयच्यानूच आमकां सांगूंक जाता. कोण भाशेन आमचें जिवीत आमी करूंक जाय आनी स्वतान आमचें जिवीत चलोवंक हीच आमची आवय दर एकल्याक आमकां शिकयता. कालच्या दिसाक इश्टानो जेन्ना ही आमची भयण सोंपली म्हणून म्हाका आयकूंक आयलें, फ्रेझलान म्हाका 2 फावटी फोन मारलोलो पूण म्हाका काडूंक मेळोंक ना. आनी उपरांत हांवें ताका परत फोन केलो आनी ताका विश केला, म्हणलें हार्टफेल सिंपथीज आनी म्हणलें, फ्रेझल तूं घट राव. ताणें म्हाका इतलींच उतरां म्हणलीं, फादर, मामीन आमकां घट केल्यात. अ मदर हॅज मेड अस स्ट्रॉंग. आनी जेन्ना ही उतरां फ्रेझलान म्हाका म्हणली, म्हज्याय मामीचो म्हाका उगडास जालो. जानेवारीच्या म्हयन्यान ती सोंपली, पूण जेन्ना ती जिवंत आसली तिची उतरां आमकां इतलींच आसलीं, मेल्या उपरांत रडो नाका पूण घट राव, स्ट्रॉंग राव. ही म्हजी मामीची उतरां आसलीं. आनी हीच उतरां इश्टानो एक आवयच्यानूच आमकां सांगूंक जाता, स्ट्रॉंग राव, घट राव म्हणून. आयज जेन्ना हे आवयचे निमाणे घडयो आमी समोरमता, इश्टानो खऱ्यांनीच आमी खुशाल जावंक जाय. आनी खुशाल जावंक जाय कित्याक आयज आमच्या सांगाता ती आसची ना, पूण जेजूच्या सांगाता आयज ती पुनर्जीवन जाता. आनी ह्याच कारणाक लागून आयज आमी तिच्या सांगाता खुशाल रावंक जाय. हें सोत आमच्या मनांत आमी घट रिगोवन दवरूंक जाय. ह्या संवसाराची यात्रा खऱ्यांनीच आमची सोंपता, पूण स्वर्गीची यात्रा आमची सुरू जाता. आनी देखूनच ह्या भयणी वांगडा आमी सगल्यांनी खुशाल रावंक जाय. आयज ब्रेस्तार पाद आग्नेलाचो दीस आमी समोरमता. जेन्ना पाद आग्नेलाची आवयचे निमाणे घडयो आसल्यो तेन्ना जे परी एक कोंबी आपल्या सगल्या भुरग्यांक आपल्या पाकटां खाला दवरता, तेच भाशेन हे आपल्या 9 भुरग्यांक आपल्या काटी लागीं ही आवय आपयता आनी तांकां म्हणटा, आयज घडी म्हजो जीव सोंपतलो, पूण पळयात त्या वण्टीचेर एक आसलेले सायबीण मायचे फ्रेमीक बोट दाखयता आनी आपल्या भुरग्यांक म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान ही स्वर्गीची राणी तुमची आवय. आनी इश्टानो म्हणटात ते भाशेन पाद आग्नेल ज्या ज्या स्वातांचेर गेलो त्या त्या जाग्यांचेर पियेदार सायबिणीचें देवासांव ताणें चडयलें, वाडयलें. कित्याक हेंच
ताच्या आवयन ताका शिकयलोलें. आनी ज्या ज्या जाग्यार तो वेतालो सदांच ताचो एक हात बोडसान आसतालो. आनी कोणें विचारले उपरांत पातयू तुजो हात बोडसान कित्याक, तो सदांच जें बोडसान कोंत आसलें तें दुसऱ्यांक दाखयतालो आनी म्हणटालो ही म्हजी आवय जो म्हजो सांबाळ करता. जे निमाणे घडयेर आपले आवयन ताका शिकयल्लें तेंच पाद आग्नेलान इश्टानो आपल्या जिवितान पाळ्ळें. आनी हेंच करूंक आयज तुका आनी म्हाका ही आवय उलो करता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानान जेन्ना जेजू कुर्सार उमकळटालो आनी ह्यो सगल्यो वस्तुरी आनी ताच्यो आवय थंयसर उब्यो आसल्यो तेन्ना जेजू हे वस्तुरेक म्हणटा हो तुजो पूत, आनी त्या शिसाक म्हणटा ही तुजी आवय. आनी त्याच वेळार तावन शिसांनी तिका आपणाची म्हूण मानून घेतली. मोगाळ फेर्नांदो, फ्रेझल आनी फ्रेंजिया, आयज तोच जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा ही तुजी आवय. घोडी आयज ह्या तुज्या आवयची यात्रा सोंपल्या, पूण आमची सर्गीची आवय तुमकां सदांच राखता, सांबाळटा आनी बऱ्या पावलांनी चलूंक तीच सायबीण माय तुमकां दर एकल्याक आदार दिता. आनी इश्टानो, जे परी फादरान सुरवातेक म्हणलां, आमचे जिविताची सुरवात आनी आमच्या जिविताचो अंत केन्ना जातलो ती आमी कोणूच नकळो. आनी देखून दर एकल्यान आमी तयार रावूंक जाय. आनी देखूनच इश्टानो, आयच्या पयल्या बासमान बागीवन पावलो आमकां दर एकल्याक उगडास करता. जे परी क्रिस्तान तुका प्रमाणीकपणान जिवंक शिकयला तेच भाशेन देवाच्या रोगतान दर एकल्याक तो तुमकां निवारतलो. आनी हें देवाचें बरेंपण तुजें आनी म्हज्या जिवितान भितर सरतलें जाल्यार प्रमाणीकपणान आमचें जिवीत आमी मुखार व्हरूंक जाय. होच आमचो क्रिस्ती भावार्थ दर एकल्याक आमकां शिकयता. आयज जेन्ना ह्या आमच्या भयणी पासत आमी मागोंक ह्या देव मंदिरान सगलीं एकठांय जाल्या, किरीत भाशेन तिच्या जिविता खातीर देवाक आमी दिन वाचुया, देवाक आर्गां दिवया. मनीस कशी जायते पावटी ह्या संवसारांत ती पडली आसतली, देवाचें किरीत भोगसणें तिका आयज आमी मागुया. तिच्या कुटुंबाक सगलें देवाचें बरेंपण आनी आमच्या मागण्याचो सांगात आमी दिवया. आनी आमी सगलीं ह्या संवसारांत जियेतना प्रमाणीकपणान जिवंक आनी सदांच सर्गींच्या येण्याक आमचे दोळे लावन जिवया. कित्याक आमचें मरण केन्ना येतलें तें आमीच कळूंक नकोत. आनी प्रमाणीकपणान जियेता तोच मनीस सासणाचें जिवीत जोडूंक पावतलो. हिंच स्वता आमच्या मनान धरून पवित्र आत्म्याची कृपा आनी स्फूर्ती ह्या मिसाचे भेटेन जण एकल्याक आमकां मागून घेवया.
म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाकले मोहिमे आमचे नाके पवित्र धर्मांक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी काकलूत मानून फेलिसबेर्ता तुजी सेविकीचे सोडवणे खातीर कालतेपणी आमी तुका हें बलिदान भेटयता. तुजो पूत मोगाळ सोडवणार म्हूण तिणें ह्या संवसारान मानून घेतलो. तर तो तिका दयाळ मनसुबीदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. तूं जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्पर तुमची सोबें आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबें आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराक इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सोर काळे आनी सोरताय आमी तुका देनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे वरवीं आमकांय बागी पुनर्जीवनपणाचो परवांसो उरदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी अमोर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सोरोना तें बदलता. हें संवसारांतलें बिराड मोडोन धूल माती जाता आनी स्वर्गार सासण्याचें गोर तांकां तयार जाता. देखून देवदूतां आनी मात देवदूतां शिवासनां आनी पदवां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून देवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. Soumia, tuci morona mi somorom
देखून सोर्बेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवडणेची काज भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतोले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमेचे विस्तलोले तुज्या पवित्र सोबीचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बागेवन बापा, फिलिपनारी काडल आमचो गुवळी बाप, सिमियो आमचो आदारी बीस आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सोपून कर. फिलिसबेर्ता तुज्या सेविकेचो हे आमच्या आवयचो उगडास कर. ह्या संवसारांतली तुवें तिका आपोवन व्हेली. तुज्या पुताच्या मरणाची ती वांटेली जाली तशीच ताच्या सांगाता ती पुनर्जीवनपणाची वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरमशान अंतरून गेल्यांत ते सगळे आमच्या भावा भयणाचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्यांक सोमेस्तांक तुजे मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची इवेदी भोंवती एकठांय जाल्ल्या दर एका म्हज्या भावा भयणाची करीत भाशेन दुखेस फामिलीची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेवन आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाताक तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा देवा सोर कोदवेदार पापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किऱ्यास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोरवाड्यांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवांशान अंतरेकतोले आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक आसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कशी पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Go.
पळयात ती देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या आत्मे म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान शिवंक वेतना गायन गावया. गायनाचो अंक D27, पेज नंबर 61, D27. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, या आमच्या संवसाराच्या पोयना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पोसलोलें फेलिसबर्ता आमचे भयणीक सासणाच्या जेवणांत आतां बसोय म्हूण आमी कालतेपणूय मागता.
तूं जियेता आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक बसूया. To our beloved Bertha auntie, as we lay you to rest today, we do not just mourn your passing, but we celebrate those incredible wives that you were, a mother, daughter, sister, aunt, and a friend. We are grateful that you were part of our lives. From learning to stitch dresses for our dolls to dressing us up like one, our childhood was memorable because you were a part of it. Today, as we say goodbye to you, we want to cherish the wonderful person that you were. Someone who loved what she did. A strong, independent woman for her husband and children. A loving teacher who taught so many others tailoring with love and passion. Our Bertha auntie, who would fit in as a strict mother and so as a friend. Our grief truly is a reflection of how deeply you were loved. Though your absence has left our hearts with emptiness, but your presence equally brought us joy and happiness. Your memories will be cherished forever. On behalf of Fernando Mama, Frazel, Fazia, and the entire family, we would like to thank Father Patrick, Father Darrell, Father Cruzbert, and Father Lelvin for celebrating this Eucharistic Mass and for all your prayers and support. To all our family members, friends, neighbors, and all you present here today, all those near and far who helped through all the arrangements, and for your prayers, we are truly grateful. Thank you so much. प्रतीक्षा म्हजे भाव भयणो हे आमचे भयणीचे फिलीस बेर्ता हिचो म्हयन्याचे उगडासाचे मीस जातले ह्याच म्हयन्याचे 27 तारखेर ऑगस्टाचे 27 तारखेर सकाळच्या 8 वरार सकाळच्या 8 वरार 27 तारखेर ऑगस्टाचे करीत भाशेन आमची बुजवण आमच्या भावाक फेर्नांदोक आनी तशेंच फेसिया आनी फ्रेझल म्हजी भाव भयणू फ्रेझल सदांच आमचे सांगाताक आसा आनी केन्नाच ह्या आवय बापायचे हें उदारपण कशें फादर केन्नाय ताची गरज आसा केन्नाय तुमच्यान आपोवंक जाता आनी देखूनच हांव चड दिनवाशी आमचे फिलीज बेडता सदांच आपल्या पुताक आमचे सांगाताक बरें सगळें टॅक्निशियन जें कितें आसा टॅक्निकल वर्क आमचो फ्रेझर आसत आमचे सगळे हुस्के दास्ती पयस जाता तो म्हणटच हो बरो गूण ह्या वयच्या हातांतल्यान ह्या ताच्या पुताक फाव जाल्ल्या खातीर देवाक दिनवासता हांगातल्यान काय बरी दिसती पडटाली रातचे वेळार पासून मेशनाचेर आसताली केन्नाय हांव जेवून रावंड माता तेन्ना सदांच तिका हाय करतालो तिका पाचारतालो तिका उलो मारतालो उलयताली आमी दोनी वाटांनी म्हणटच आयज जरूर ती देवा सांगात आसा देवान तिका आपल्या खांक्यान सांबाळूंक आमचे मागणें आनी फेर्नांदो फेसिया आनी फ्रेझल आनी तुमी सगळीं घरच्यांनी हें मानून घेवंक आमी तुमचे पासत मागता सगळीं उबी रावुया. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावटाचे चाली पोरमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्फोर भोगताच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणांत ओ विनाशी करूं आनी तिचो ओत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं अशें मोरनाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोमळ्याच्या कांदार सासणीक रायच्या पर्यावरणांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. Devacia Bhagavantano Vichadarakiya
dano di camino kia od mianticha svakodimo Pormeshwara Sasnato viso sorvespara tika laboy निरंतर प्रकाश तिचेर फांकोय बो दोयाळ बापा आमचे भयणीचो ओतमो आमी तुजे आदीन करता जेजू ताय मेल्ल्या सोगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनूत शिवोन ती जातेली म्हूण तीर बोरवशान पात येता ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकुन्नीक सोबार देण्यांनी तुवें बोरली अशें तुजेर उदार मोनाची आनी क्रिस्तताय भक्तांची एकपटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वाचता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकलुटीन मानून घे तुजे चाकुन्नीक सुरगीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसां तीं बावटाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवंक शिकोर अशें जेजू सभें पावून तुज्या सांगाताक आनी आमच्या भयणी बरोबर आमी सगलीं सदांकाळ जीव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवदूतांचो वर तिका येवकार दिवं आदी भिकारी जावन जियेल्या लाजरा सांगाता निरंतरी विसव तुका लाभो Sami eka
एलिझाबेथ आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणा सोशीन देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सोम्याच्या आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन तिका वेंगोवन आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमचे भयणी पासत आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हटलें, हांव पुनर्जीवन पण आनी जिवीत. म्हाका सोत मानता तो मरोत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं मागता प्रयत्न. तुवें मेल्ल्यांक जिवोवन केलाय. आमचे भयणीक सासणीक जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रोडटेल्या चाकुराक तुवें सुर्ग बासायलोय. आमचे भयणीक तुज्या राज्यांत घे. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मूर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत तिका एकठांय. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणांत पोसली. तिका तुज्या सोर्गीच्या जेवणांत बसय. आतां आयक आमकां. आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. बावाटाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बोरवशान आमकां धीर दी. एलिझाबेथ आमची भयण हे संवसारी जिवीत जियेतना जायते पावट बापाक तिणें उलो मारलो. आयज आमी सगळीं जाणां तेच्या फोंडाशी उबीं आसा जाल्यार तेच बापाक बावाटान आमी उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां पायण्यान पडोवन दिवं नाका. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकोनीची काकलूट कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका.
कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मौन आसलें. कोऱ्या बावाटान हांगा तिका बावाट्या तांय एकठायली. तेच फुरी तुजे काकलुटीन सुर्गीच्या देवदूताच्या वर्गांत तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाबोय. Yal Papa, tuझे दुवे, तुझ्या कोपान बाळगून दवर, जेजू वांगडा तुझी बेगीन, मोलेपणान सुखे सुखोर, इकून आमी मागे कायतां, सोटे दिसा Ricordi un'oggi buon Gesù boli, tuझे मोहिमेन पोचोलोनी, इकोडामी मागे क्लायतां, सोटे दिसा ricordi un'oggi buon Gesù boli, tuझे मोहिमेन पोचोलोनी.